देव बिरांतीन सदा वागवून आईच्या दिसाक तयार केल्ल्या सर्वांक देवाचे बेसांव मागता. मम्मी डॅडीन मोग दिवून देव बिरांतीन सदा वागवून आईच्या दिसाक तयार केल्ल्या सर्वांक देवाचे बेसांव मागता. अर्गां तुका होगळी तुका काळजांत आयल्या जेजू तुका. अर्गां तुका होगळी तुका काळजांत आयल्या जेजू तुका. याजक सिस्टरां सैरीं दैरीं दोतोर नानी बेसावानी सांगा दिवून उल्हासिल्ल्या तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. याजक सिस्टरां सैरीं दैरीं दोतोर नानी बेसावानी सांगा दिवून उल्हासिल्ल्या तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. सगळं कशी आसा? दग जाता गे ना वय बैल्यान उडली अशी गेल्या पळय गे वय. हांगासर म्हज्या उजव्या कुशीक आसली पळय कशी आसा? बरी आसा. कोण बरी ना ताणी हात वयर गेला. ओके. हांगासर म्हज्या दाव्या कुशीन आसली सक्कड कशी आसा? बरी आसा. बरें. तर कार्य आमी आरंभ करयत मू. आयकला? येस. ओके. वय म्हळ्यार तुमची अनुमती घेवन कार्य हांव आरंभ करता. बागी हो दीस संतोश असो सर्गा संवसाराच्या रायान काळजान बिडार करचो. बागी हो दीस व्हडा संभ्रम असो जीन मेगनाच्या पयल्या कुंभाराचो. जमलेल्या तुमकां समेस्तांक जीन मेगनाच्या ह्या भोवसबीत कार्याक पयल्या कुंभाराच्या संभ्रमाक तुमकां समेस्तांक ताची मोगाची मम्मी आनी डॅडी आसान भोव मानेस्त आनी मानेस्तीन मल्विन आनी जोश्मा आनी ह्या कुटुंबाच्या नांवान तुमकां समेस्तांक भोव मोगाचो आनी मानाचो येवकार हांव मागतां. आयच्या संभ्रमाक आमचे मदें हजर आसात मारादीक बाप रुपेश मारता. आमच्याच फिरगजेन तांणी सेवा दिल्या आनी आमकां समेस्तांक ते वळखीचे जावन आसात. बाप रुपेश मारताक ह्या कुटुंबाच्या नांवान हजाराच्या समेस्ताच्या नांवान बरो येवकार मागता. घट्ट ताळयो आसा वाज आमी दिवया ह्या कार्याक तांकां बरो येवकार मागया. तशेंच सांत फ्रांसीस वाड्याची तिसऱ्या वाड्याचे गुरकार हांगासर आसा मानेस्त विल्फी मोंतेरो हजर जाल्यात गे. तांकांय बरो येवकार आमी मागता. बरें मगचलो. थोड्याच वेळा पयलें पेरमांदूरच्या ह्या भोव पवित्र देव तेंपलांत पयले फावटी जेजूक आपल्या काळजांत स्विकार करून ह्या फुडा हांगासर आमचो ताचो संतोश आनी संभ्रम आमच्या सांगात वांटून घेवच्याक व्हरते अत्रेगान आनी आतुरायन राखून आसा आमचे जीन मेगन. आनी आतां ते ताच्या कुटुंबा बराबर ह्या वेदिकेत आसतना आमी समेस्त तांकां स्वागत करूंक आसा. पयले ताजी आजो आजी आनी तशेंच पोदोर ह्या वेदिक येतात. आमी समेस्ताच्या ताळयांच्या आवाजान समेस्त आमी घट्ट ताळयांचो आवाज आमी दिवया. ह्या भोवसबीत वेदीक ह्या कुटुंबाक स्वागत मागया. पयले आजो आजी आनी पोदोर ताळयांच्या आवाजान. हात वयर निघन चक्कडांक पळोवले आजो गे या ताका एक तोंडार हांसो दियात. ताळयांचो आवाज आमी दिवया. आजो आजी पोदोर तुमचे समोर. वाव सुबे दिसता. कमाल.
शेख बरें मगोचे न्हू आनी आतां ह्या वेदीचेर येता आयच्या संभ्रमाचे सुपरस्टार संभ्रमाचे राणी कोण ते आयकना म्हाका आवाज आयकना जीन मेगन वय आनी आतां ते हांगासर येता आसतना आमी सुमेस्तां जाता जाल्यार कोणाक पुरो उबे रावंक जाता एक घडी बरोबर उबे रावया ह्या कुटुंबाक आमी मोगान स्वागत दिवया आमच्या ताळयांच्या आवाजान हसत्या तोंडार ह्या बोजबीत वेदीक आयचे सुपरस्टार जीन मेगन तुमच्या समोर Echa pa' allá, todo lo malo echa pa' allá. Say it with me. Echa pa' allá, todo lo malo echa pa' allá. Say it loud. Echa pa' allá, todo lo malo echa pa' allá. Say it louder. Echa pa' allá, todo lo malo echa pa' allá. Sube las manos pa' arriba, dale pa' abajo, dale pa' un lado, pa' el otro lado. Sube las manos pa' arriba, dale pa' abajo, dale pa' un lado, pa' el otro lado. Sube las manos pa' arriba, dale pa' abajo. तुम्ही सगळ्यांनी तुमची बसका घेवच्याक विनंती करता बरें पयले पावटी धव्या रंगाच्या नेसणार जीन मेगन भोव सुबीत दिसता वय मो खंडीत जावन जीन सकट सैरी हांगासर हजर आसा वय मो वय तुका पळोवंक ती आयल्यात हांगासर इल्लें मुखार या मा या तुम्ही आता सगळ्यांक थँक्यू म्हणूंक आसा ओके थँक्यू कशें म्हणा उपरांत सांगता एक पटी सगळ्यांक हाय करीचे तुवें ताणें हाय करता आसतना तुमी हॅलो म्हणचे जायत गे आनी ते हॅलो म्हणटा आसतना तुमी हाय म्हणचे ओके करताय गे से हॅलो टू एवरी वन Hello to everyone. वाव ओके आता तुवें हाय सांगायचे ओके Hi. वाव दॅट्स ऑसम आता सगळ्यांक तुवें थँक्यू म्हणचे एक फ्लायींग किस दिवंक आसा कशें फ्लायींग किस दिवचें अशें कर न सगळ्यांक एक पटी दिवचें जायत गे एक एकल्याक दिवंक जायना देखून वाऱ्यार एक किस दिला जालो सगळ्यांक मेळटा फ्लायींग किस दिताय मो या दी गे सावंड आयकाचें उम्म करून दिचें ओके ते काय पावलो ये ना ना बरो करून दे इल्ले मुखार या उम्म करून सगळ्यांक दे या आयलो गे किस्सा या ताणें थँक्यू म्हळें किस्स दिवन बरें एक फुडें घट्ट ताळे असो आवाज आमी दिवया जीन मेगनाक आयच्या संभ्रमाचो उल्हास आनी अभिनंदन ताका पाठोवया आनी वेदीचेर एक हँडसम जोडे आसा मल्विन आनी जोश हांचे ह्या भुरग्यांची आवय बापय आसात आनी आमकां सुमेस्तांक तांणी मोगाचें आपोवणें दिल्लें आसा आनी आमकां कळीत आसा भायर मस्त दग आसा आनी ह्या दगीच्या वेळार एक कार्य उबें करचें म्हळ्यार भोव कश्टांचें आनी ह्या संदर्भार हरी एकल्याच्या घरा वचून आनी थोड्यांक फोन करून ह्या कार्याक तांणी मोगाचें आपोवणें दिल्लें आसा आनी ह्या कार्याक व्हरत्या मोगान तुमी हांगासर हजर जाल्यात तांच्या संतोशान वांटेली जावंक आनी जीनाच्या मोगाच्या मम्मी आनी डॅडीक एक पटी घट्ट ताळयांचो आवाज आमी दिवया उल्हास आनी अभिनंदन म्हणया या तशेंच जीन मेगनाची आजो आनी आजी आसा एक घडी बरोबर उबे रावात तुमी जाता गे उबे रावा या आजो आनी आजी आसा भोव मानेस्त एक सगळ्यांक पळया गे एक फावट सगळ्यांक म्हळ्यार हाय करा या हाय करा सिसील बायच्या तोंडार सोबीत हांसो आसात केदाळाय ते सुख आनात न्ही सोबीत दिसता तशेंच मानेस्त रायमंड मोंतेरो आसात रायमोज म्हणल्या नांवान ते सगळ्यांक वळखतात वाड्यान तांणी जायती सेवा दिल्या गुरकार जावनी सेवा दिल्या जीन मेगनाच्या मोगाच्या आजो आनी आजयेक ताळयांचो आवाज आमी दिवया उल्हास आनी अभिनंदन पाठोवया घट्ट ताळयांचो आवाज तांकां आमी दिवया बसात तुमी तशेंच आनीक आजी आसा मानेस्तीन मोनिका डिसोजा पळय एक फुडें उबे राव सगळ्यांक हाय कर तिच्या तोंडार पळय कितलो सुबीत हांसो आसात न्ही गे वाव बरें तिकाय उल्हास आनी अभिनंदन म्हणटा तुमी दायकान बसका घेवची तशेंच उगडास आमी करता देवादीन एव्हरेस्ट डिसोजा ह्या भुरग्याचो आजो आज आमच्यो मदें ना ताका सस्नाचो विशय आमी मागता पदोवन आसा मानेस्त रोशन डिसोजा आनी एक हँडसम तरणाटो पळय एक कडी वयर उबे राव सगळ्यांक पळय हाय कर या रोशन डिसोजा ह्या भुरग्याचो पदोवन मदोर्न मर्लिन डिसोजा ती बँगलोरांत आसा कार्याक हजर जावंक तांकां जावना तांणी ह्या कार्याक बरें मागलां परत एक पावटी जीन मेगन आनी तुज्या कुटुंबाक आमी सर्व बरें मागता उल्हास आनी अभिनंदन पाठयता बरें मगोचे न्हू जिनाच्या काळजांत आयलोलो सोमी जेजू सदांच ताच्या जिणयेंत रवो ताका राखून व्हरो आनी ताका सदांच संतोशान बरो म्हणून पयल्यान पयलें धन्यदेवाची आशिर्वादां ह्या कार्याचेर आमी मागया ओलो दिता वाड्याकार आनी दायकार मुखार येवचे मागण्या विधी चलोवन व्हरच्याक आमी सुमेस्तां ह्या वेळार उबे रावया भक्तीपणी ह्या मागण्या विधींत भाग घेवया
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नवी आमेन. सर्गचरणी उल्हास पाव किती आजका तूं पोजली तो आपणे सांगले बरी पुनर्जीवन जाला आम्हा बसो देवा लागी माग संतोषाने उल्हास पाव अंकुर मुरये किती असं मी करोस पुनर्जीवन जाला माग्या हे देवा तुझ्या महिमा बापा पिता आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापा पिता आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापा पिता आणि पवित्र आत्म्या देव गेल्या बड्या म्हज्या रगम्या सरकींच्या दयेंट म्हाका दिलाय तुझ्या देन म्हणजे मोत जोडाय म्हाका राख आनी सांबाळ चलय आमेन. सौशेवती तांकां येसम्या निरंतर प्रकाश संजय पंकज समजना विषय घेऊन दिता आमेन. आता आम्ही देवाचे उतार ऐकूया. हांवूच तो सर्गींतां देवून आयिल्लो जिवो उंडो हो उंडो खाता तो ससनांक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उडो म्हजें समास. तितल्यार जुदेव एकामेकाक वाद विवाद करून म्हणाले हाणें आमकां आपलें मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें. देखून जेजून ताका सांगलें सतस हांव तुमकां सांगतां तुमी मनशा पुताचें मांस केल्लें करीत आनी ताचे रागात पियेल्ले करीत तुमचे ते जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजे रगत पियेता ताचे थंय ससनाचो जीव आसा आनी निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांव जियेता तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. हो सर्गर्तांव देवल्लो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केल्लो त्या उंड्या बरी न्ही. ते मौन पावले. जो कोण हो उंडो खाता तो ससनांक जियेतलो. कफरनावाच्या सिनेगोगांत शिकोवन आसतना ताणें सांगली उतरां हीं. देवाचे उतार हे. बाबयणीनो जीन वेगन आज येवकरिस्तान पवित्र कुमगार खाण घेवन बरें हात जोडता हात जोडले तुवें अपुर्बाय दिसता तशेंच समोर पर्यंत ही सबाय जिविताचो उंडो तवळ तवळ भक्तीन सेवंक आनीक जिवीत ताचे ती आत्मीक लौकीक हे वाडोवंक आमची प्रार्थना देवा खातीर आमी भेटोवया. आमची जाप बापा आमचे मागणे आयक. मोगळा जेजू उंड्या रुपी तुका आज पयल्या पावटी सेविल्ल्या जीन मेगनान सदांच तुजो मोग करूंक ताका तुजी कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगळा जेजू जीन मेगनाच्या आवय बापायन आनी कुटुंबाच्या सांद्यांनी पवित्र कुमगारा मुखांत्र जेजूचो मोग करूंक ती जीन मेगनाक प्रेरण दिव म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पवित्र कुमगार सेवल्या जिनान सदांच उर्बेंस आनी सुडसुडी जावंक तूं ताका फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पवित्र कुमगार सेवच्या आमी सर्वांनी जेजूची मवळा आमच्या कुटुंबांनी जियोंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सगळ्यांचे केल्ले मागणे म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो रिस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्ल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां धाडणें पडोवन दिनाका पूण वायट प्रार्थुया सर्गींच्या मोगाळ बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत तुवें धाडलोय आनीक तो मनशा कुळाक जिविताचो उंडो जावन सासणीक जिवीत दिवच्या खातीर कुर्साचेर आपणाचें बलिदान ताणें भेटयलें तो जिवन जालो आनीक आमकां समेस्तांक ताच्या मोगान ताणें आरोन धरल्यांत आनी ह्याच जेजूक आयच्या दिसा जिविताचो उंडो जावन आनी चडवणेची काल्स जावन सेवलेल्या जीन मेगनाचो जो आशिर्वाद घाल ताच्या कुटुंबाचो आशिर्वाद घाल आनी आयच्या दिसा ताका आसलो संतोश हरये पोटी कुमगार काण घेता आसतना उमाळून दी. तवळ तवळ भक्तीन तुका तें सेवून दी आनी ताचें ती अमर जिवीत वाडत वचून दी. लौकीक आत्मीक शेगुणांनी ताका बर तुज्या पवित्र देण्यान ताका बर आनीक तवळ तवळ कुमसार जावन ह्या पवित्र सक्रामेंताक तयाराय करन
बऱ्या फुडाराच्या वाटेन ताची जिणी नंदन जावन दी आनी आयच्या ह्या संभ्रमाचेर आनी आयल्या सकड सैरेदारांच्या जेवणाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या समियामोर इफात सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर ह्या भुरग्याचेर ह्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. जिविताचो वोंडो तूं सर्गींत हांव देवलोलो संवसाराक सासणीक जीव दिवच्या बापान तो धाडलोलो. तुजे लागीं येता तो केदीस बुकेव सोना तुका सतमानता तो केदीस तानेव सोना. तुस म्हजो रसनार सोम्या तुस म्हजो आदार तुस म्हज्या काळजान सोम्या सदांच करबिदार. मुगाळपता सोबे ग्वार मरी आशिर्वाद दिवाम मागीर वर्साचे गृहेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानतले बापाचे आनी भुताचे आनी पवित्रात्मेचे नांवे. पाद्री आबी आयच्या ह्या संभ्रमाक आमचे मदें हजर जाल्ल्या आमचे फिरगेजीचे विगार मानदिक बाप सिप्रियन पिंटो बापांक एक वडगट्ट ताळयांचो वाज आमी दिवया. कार्याक बरो येवकार मागया. तशेंच सिस्टर सिल्विया आमचे मदें हजर आसात. तांकांय मोगाचो येवकार मागता. ताळयांचो वाज तांकांय आमी दिवया. मागण्या विधीसून उरलेल्या वाड्याघरांक ह्या कुटुंबाच्या वान देव बरें करूं म्हणटा. बरें आमच्या हर एका घरांनी सांजेची आमोरी आसता वय मो ना गे आसता. आमोरी मागण्या बरो आसता. आमोरी जाल्या उपरांत भुरगीं कितें करतात आं बेसांव विसरतात न्ही गे. वडिलां लागीं वचून बेसांव विसरतात आनी वडिलां तांकां आं देवाचे बेसांव वा व्हडलो जावं म्हणून व्हडलें बेसांव दितात आनी भुरग्यांक मस्त खुशी जाता. आनी हांगासर आमच्या विकार बापान आयल्या सुरवेर एक बरी रिवाज आरंभ केल्ली. गुड मॉर्निंग फादर, गुड इवनिंग फादर, या गुड आफ्टरनून फादर म्हणच्या बदलाक बेसांव दिया फादर म्हणून न्ही गे. वय बेसांव जावन आसा देवान दिवची वर्ती अपुरबायची काणीक. ब्लेसिंग इज द मोस्ट पॉवरफुल अँड प्रेशियस गिफ्ट फ्रॉम लॉर्ड. आनी म्हाका न्हू आमचे जीन मेगान फुडें बऱ्या गुणा शगुणांनी वाडाचे तर तांकां आमा समेस्तांची ताच्या वडिलांची ताच्या मोगाच्या व्यक्तींची बेसांवाची गरज आसा. आनी आतां हांगासर पयलें आजो आजी पदर न्हू तशेंच ताजी मम्मी डॅडी ताका बेसांव दितात. ताच्या फुडाराक बरें मागतात. Showers of blessing, this is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing. Mercy drops roundness are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, precious reviving again. Over the hills and the valleys, sound of abundance of मुसबीत रुचीक केक पयल्या कुंभाराची अपुरबायाची केक हांगासर हाडते आसात. तोंडार सकळ जे हांसो जायचे गे सोबीत दिसतात. तुमी सिसील बायक सांगाचे म्हणना तितलो सोबीत आसात आसो तुमच्या तोंडार माय. हांव कावंट डावन दिता जायत गे विथ अ कावंट डावन ऑफ 5 4 3 2 1 and let's celebrate. ताळयांचो आवाज. Congratulations जीन मेगन. ताळयांचो आवाज आमी दिवया.
केक इसो पहिलो कुडको मल्विन आणि जोशमा जिनाची मम्मी आणि डॅडीक काजार जावन 13 वर्सां जाल्यात 13 वर्सां जाली 13th वेडिंग एनिवर्सरी दे आर सेलिब्रेटिंग तांच्या 13व्या वर्साच्या लग्न संभ्रमाची केक हांगासर आयल्या आयच्या संभ्रमाचो उल्हास तांकां आमी पाठोवंक आसा एक वेळी घट्ट ताळयांचो आवाज आमी दिवया हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी टू द मोस्ट वंडरफुल ब्युटिफुल गॉर्जियस कपल मल्विन अँड जोशमा त्या वेळार दोगां आसल्यात न्ही आतां तेगा सांगाता केक कट करूंक आसा 13 वर्सां आदी तेगा आनी मुखार येवचें तुमी सांगाता रावा या कोण बरो सुरी काण घेता या जीन सांगाता काण घे या हसत्या तोंडान काउंटर ऑफ 3, 2, 1 हियर वी गो ताळयांचो आवाज कंग्रॅच्युलेशन्स Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to enter, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid to think that you thought you were above me, that I was only fooling myself to think you loved me. बरें मगचनो आयच्या संभ्रमाची गोट साला मातसो मयेस्ता मदें वांटून घेवच्याक हें गोटाम अशें येता हें घेवन तुमच्या मदें येतात आरसी कॅटर्स बँगलोर ओवर टू आरसी कॅटर्स जीन तुका मोगान घरा शॉर्ट नेम कितें तुजें पेट नेम कितें जिनू ओके आतां जिनूत म्हणून आपया आमी जिनू मस्त हुशार भुरगें शिकपांत बरें हुशार आसा खेळच्यांत बरें हुशार आसा ड्रॉइंग ते करता सिंगींग करता डान्स करता जायतीं प्रायज ताका मेळ्ळेलीं आसात आनी आतां हांगासर आपणाच्या काळजांत आयिल्ल्या जेजूक हरसून ते एक खंतार गावंक आशेता जीन रेडी आसा गे वयर रावताय इल्ले वयर राव जायत गे कॅमेरा केल्ले सो बेगीत येतायत इल्ले वयर कालीज मुझे उल्हासता आयलाय म्हणून मुजात म्यान जेजू मोगाला मुजाराया तुका सेवन हांव संतोसल्या कालीज मुझे उल्हासता आयलाय म्हणून मुजात म्यान जेजू मोगाला मुजाराया तुका सेवन हांव संतोसल्या राव राव
सर्वांच्या सगळ्या जीवनांत राव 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 आमच्या काळजान आज फाल्यां आनी हर एका दिसा राव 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 आमच्या अज्ञान म्हज्या आनी सर्वांच्या सगळ्या जीवनांत दिसान दिसतो म्हजो इश्ट जा मेटा मेटांनी राखोली जा म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबा सदां दितामचो आसरो जा दिसान दिसतो म्हजो इश्ट जा मेटा मेटांनी राखोली जा म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबा सदां दितामचो आसरो जा राव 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 म्हज्या काळजांत आज फाल्यां आनी हर एका दिसा राव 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 आमच्या अज्ञान म्हज्या आनी सर्वांच्या सगळ्या जीवनांत राव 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 म्हज्या काळजांत आज फाल्यां आनी हर एका दिसा राव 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 आमच्या अज्ञान म्हज्या आनी सर्वांच्या सगळ्या जीवनांत म्हज्या आनी सर्वांच्या सगळ्या जीवनांत वाव कितल्या अपूर बायन हांगासर ताणें हें कांतार गायलां तुमच्या ताळयो मात पावना एक बरी घट्ट ताळयो आसा आवाज आमच्या जिनाक आमी दिवया बरें मगाचे न्हू जिनाक बेसांव दिवंक ताका उल्हास पटोवंक आमी सगळ्या हांगासर जमो जाल्यार वाचता आमचो मेस्तांच्या नांवान ह्या भुरग्याक जिनाक उल्हास पटोवच्याक बरें मागच्याक एक अपुरबायाच्या ह्या जागाक ह्या कुटुंबादारांनी विंचलेलें आसा आनी ते आसात माननीक बाप रुपेश मार्ता आमच्या फिरगेजेंत 16 वर्सां तांणी सहाय्यक विगार जावन सेवा दिल्या आमकां सोमेस्तांक तांची वळख आसा तरी ह्या संभ्रमांत तांची मोठवी वळख आनी जळक करून दिवची म्हजें कर्तव्य जावन आसा बाप रुपेश मार्ता रक्नो हापताळ्यांक हाचे संपादक जावन ते सेवा दिते आसात उर्वा कॉर्डेल उडपी आनी आमच्या पेरमनूरांत तांणी सहाय्यक विगार जावन सेवा दिल्या YCS YSM घटक मंगळूर DSS हांगासर डिरेक्टर जावन तांणी सेवा दिल्या 7 म्हयने तोकोर फिरगेजेंत विगार जावन तांणी सेवा दिल्ली आसा आनी त्या मोठव्या अवधेंत तोकोर फिरगेजेंत जायती अभिवृद्धी जाल्या बाप रुपेश मार्ता खंयसर आसात पळय थंयसर भुरगीं आसात आनी भुरगीं धांवून धांवून तांच्या लागीं येतात आनी आमच्या फिरगेजेंत YCS तशेंच YSM घटकाचे ते डिरेक्टर ते जावन आसले आनी ह्या वेळार भुरग्यांक फेवरेट पाद्र्याप ते जावन आसले आतांय ते फेवरेट आसात भोवशा आतां ती भुरगीं बरें थोड्यां काजार जालां म्हणून हांव चिंता न्ही ल्हान ल्हान आसलीं भुरगीं ते जाणा आनी भुरग्यांच्या आत्मीक वडावळी खातीर तांणी जायती प्रामुख्यता दिल्ली आसा आनी आज भुरग्यांतय भुरगो जावन तरणाट्यांतय तरणाटो जावन व्हडांतय वडिलांतय जाणटो जावन बरसूंचे ह्या तांकां सांगता मेळचें एक शाती तांची जावन आसा एक उत्तीम प्रसंगदार बरयणार कवी विमर्शक ते जावन आसात फादर रुपेश मार्ता तुमकां परत हांगासर पळोवंक आमकां वर्तो संतोश भोगता ह्या कुटुंबाच्या नांवान हजाराच्या सुमेस्ताच्या नांवान वर्त्या मानान आनी मोगान फुडें आपयता आमच्या जिनाक बरें मागच्याक आमच्या ताळयांच्या आवाजान तुमकां सगळ्यांकी आनी प्रत्येक जावन जीन मेल्विन आनी योशमा तुमकां बरो दनपाराव मागता रविराज थँक्यू इंट्रोड्यूस केल्ल्याक म्हजे विशयांत इसारल्याक हांवें म्हळें राखणो संपादक म्हळ्यार पुरो म्हणून पूण ताणें व्हडली लिस्ट दिल्या
साधन आमचें कांय ना, देवाचें बेसांव मात्र आमच्या वचून मागा. तुज्या बऱ्या उतरां खातीर देव बरें करूं. तुका जाय तर बसयेर तुवें पाप, आज तुका पनिशमेंट वडलतान उबें रावूं जायतें, तुका जाता इतलें बस उबें राव, नाल्यार बस जायतें. ताकाय कुमगार जाय की धांवून आयली आतां. एनिवे, फादर रुपेश आयलो म्हळ्यार वायन हातान धरिना, बगार कुरीस हातान धरन भलायकी मागता. वायन एलर्जी न्ही म्हाका, तो दवरला बऱ्या जाग्यार, पूण हांव चिंतां आज दैवीक काकुळटीचें फेस्तीवय आनी ना जाल्यारय खंय भलायकी मागता थंय हांव वायन उखलून भलायकी मागच्या की पाड न्ही म्हळें हांवें. वायन उखलून भलायकी मागच्या की पुरीस उखलून भलायकी मागल्यार चड बरीं बेसांवां आनी चड आमच्या चेडवाक आमी आशेवचें जाल्ली सोम्याचे बेसांव कुर्सातान वळटात, पूण फातीं आतां देखून हो कुरिसांव मुखार दवरून ह्या कुर्साच्या मुळान, कुर्साच्या नांवान जिनाक आज बरें मागतें आसा. कॉंग्रॅच्युलेशन्स जीन, और आमी मोगान जिनू म्हणचे जिनू. आनी आज ताचो मोस्ट हॅपी डे. वय मो तुवें पद म्हणटाना कळ्ळें म्हाका, कांतार म्हणटाना कितलें बरें करून म्हळें तुवें. ताचो मोस्ट हॅपी डे कित्याक म्हळ्यार मोस्ट इम्पॉर्टंट गेस्ट आयला ताच्या काळजांत. आस न्ही पता. व्हेरी गुड. जिजस, जेजू सगळो संवसार ताका मानता. पापसाईबच काल पोर देवा दिन जाताना पळयलो कितलो लोक ताच्या विशांत बरें म्हणटा आनी कितलो लोक ताका मानता. जर पापसाईबत्त आसलो जेजूच्या नांवान म्हळ्या उपरांत संवसारांत 2000 वर्सांतान वा ताच्याकी पयलें देवाचो पुतू मेस्सिया हाचे विशांत हजारने लाखांनी करोडांनी बरयलां, करोडांनी मान दिला आनी मुखारी सर मान ओगलाप ताकाच. पिलिपेकारां बरल्या पत्रां सांगचें बरें. आनी तसल्या सोम्याक देवाच्या पुताक आज तरे काळजान घेतला आसता मोस्ट इम्पॉर्टंट और मोस्ट इम्पॉर्टंट गेस्ट देखून जिनूय आज मोस्ट हॅपी. देखून सगळ्यांच्या नांवान तुका तुज्या कुटुंबाच्या कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. वळख नासतना आमी खंडीत कार्य केना आमच्या मोगा चिंत पयलीं वळखी चिंच जाल्यार ही 2 शब्द काल ह्या कुटुंबा विशयान सांगूंक म्हाका जाय आनी वळख वा भलायकी मागच्या असो वांटो देखून हांव सांगता. हांगा आसात मेल्विनाची मम्मी डॅडी रेमंड आनी सिसिलिया. हांसोन आसा तिणें हाय कर नेमचें पळोवन आनी की तरणाटी बगली म्हाका आनी न्हवऱ्याकी म्हणटा तुवें करया हात अशें करया म्हणून. बारी बरें तर कॉर्डिनेशन बरें आसा तुमचें. आनी ती हांसोन आसा. हांव पेरमंड रस्त्यानूय पळोवन नाल्यार हांसोन आसा. आतां हांसोन आसा ह्यो हांसो सांबाळून दीत. आनी मामा तिणें कुट्टीतना तुवें हात वयर करून हाय कर. बस स्टँडान जाल्यार रिवण्णा, प्रोग्रामान जाल्यार रिवण्णा. डोंट वरी, बरें सोंपता तुमचें कॉर्डिनेशन. आनी इशिल्ल्यान देवा दिन एव्हरेस्ट आनी आमची मोनिकाबाई आमकां मोगाचीत. ती हांसोन आसची मनीस. ताका गांठी दूख आसल्यार रिवण्णा आनी तकली बडाबड आसल्यार रिवण्णा. मोनिकाबाई हांसतात. आनी मोनिकाबायचेर म्हाका चड अभिमान कित्याक म्हळ्यार फादरापांचेर इल्लो चडूच मोग तिका. हांव हांगा आसतना मात न्ही मागीर हांव आसतना एक दीस एनावन्स केल्लें आमकां पणस. हांवें शर्मा वर्षांत पासिंग सांगलें पणस म्हळ्यार बारी लायक म्हणून. त्या उपरांत मोनिकाबायचे पणस सप्लाय स्टार्ट. विदावट एप्लाय पणस सप्लाय मोनिकाबाय. आनी पपायो घरा जाल्यार पयले मुजवडास काडचो आनी पाद्रापा दान दिया ताका बारी लायक गई म्हणून. आनी हांव हांगातान गेल्या उपरांत ती दान दितली. आतां हांव विचारलें पणसाचें रूख नात फादर आनी पपाय आमगेर जायना आतां. हांवें तो बायली हाडून आयली काल पोर वचून म्हणाली वण्णा तुमगेर दराळ पणस दराळ पपाय जावं दीत मोनिकाबाय आनी हांव तुमगेर येवनूच खाणूच खाता तुज्या बऱ्या मनाक. आनी पाद्रापांचो तुवें मोग केल्ल्या खातीर तुका देव बरें करूं. तुज्या यजमान्याक सासणीक विशय मागता. आनी कुटुंबाची चड वळख करूंक वचना भाऊ भयणींची. आनी ह्या 2 जोड्यांक थंयतावन आयिल्लीं मेल्विन आनी जोश्मा. मेल्विनी हास्कुरो उणें उलोवचें लेकाचें मेजून आसून म्हणलें बरी. जोश्मानी उलोवचें उणेंच बारी अप्रूप. हांवें उलयलें ताका पळयल्लें स्मायल मात्र. आनी हे दोगांय स्मायलींग जोडी. आनी हे कुटुंबा आनी मेल्विन पयलें गल्फांत काम करतलो. आतां जिल्ला पंचायत ऑफीस कोट्टारा थंय तो काम करते आसा. आनी जोश्मा कॉर्पोरेशन ऑफिसांत काम करत्या. दोगांय सरकारीच्या दफ्तरांत काम करतात. तुमकां देवाचें बेसांव मागता आसतना ह्या कुटुंबाची सादी मनशां हांवें पळयल्या प्रमाणे कल्चर्ड व्हेरी मच आनी समजणेची मनशां मर्यादेची मनशां. तीं जालें तांचें काम जालें.
कोणायक उपाद करूंक घेची, कोणायचे रगळे घेची, तंट्या घेची, कोणायचे खोबरे घेची म्हणशा नाही. हें म्हाका मस्त खोशी जाता. ती जालें तांच्या कुटुंबाचेंच तांकां चिंताप आनी हेरांक कितें बरें स्मायल दिवन आसता शिवाय कोणाचे उपाद राखना. देखून म्हळ्यार हांवें मर्यादेची, सादी, कल्चर्ड, समजणेची मनशां आनी अल्या कुटुंबांतावन आयिल्ले आमचे जिनू, जीन मेगन. जिनू म्हणटाना चड सोंपता तें. जीन मेगन म्हणच्या की जिनू म्हणटाना चड सोंपता. आनी हांव इतल्या वर्सां जालीं कुमगाराक हांगा आयलो बारी उणें चिंता. हेवटी पाद्राप गेल्या उपरांत मागीर आमचो उडा सुणो जाता. नवे नवे पाद्राप मस्त येताना आदल्यान सोडा सुणो जाता. जाल्यारय जिनून आज आपयलां. मोनिका बायन जिनून त्या कुटुंबांनी आपयलां. कित्याक म्हळ्यार हांव जिनूचोय फॅन इल्लो. ल्हान आसतना ताका हांगा आसलें आनी हांव आसतना येदे ल्हान आहलें. त्या आतां बाळ आहलें पळय ताचे बरी ताल्लें आनी ताका काणगोनचें आहलें. मीस जावन भायर येता आसतना जिनूक एक हांडयेर काण गेल्या शिवाय मस्तना भुरग्यांक काण घेतलो हांव. पूण जिनूक एक मीस करनातलो. ताका कितलो उडास सागुत्तो ना पाप. ताका हांव हांडयेर काणगोनचें आहलें. कोण दाटोकरसो आहलो. उलयनातलें. आवय बापाय बरीत. ताणें उलोवचें हाय बाय म्हणचें ना. स्मायल मात म्हज्यान ताचे मदें बारीक कॉर्डिनेशन ल्हानपण ताल्लें. आमचे दोळ्यांत पुरो. आनी खंय आहले रे ते म्हाका आवयच्या खांद्यात आनी म्हाका सोदतले. खंय हांव पाद्राप घेवन कितले ना भुरग्यां वाडटा आहले री. 600-700 भुरग्यां वाडटा आहले री. जिनू म्हाका खंयी दिसतलें आनी जिनूक हांव वचून धरतलोच आनी जिनूय म्हाका सोदतलें. म्हजी उब मेळ्ळ्या शिवाय ताका आयतार पास जायनातलो म्हूण चिंता. आनी आमचे अशें 3 वर्सां वाचता आसतना कंडीस जावन ताचे म्हाका मस्त मोग आनी आतांय मागीर मेळोवंक अवकाश मेळोना. पूण जिनूचो तांणी उडास जोरला. जिनूचो मोगाचो पाद्राप म्हणून भलायकी मोगोंक आपयला. आनी जिनू मोगाचें म्हण हांवें कामां पुरसवण आयला. आनी आज जिनू व्हड्डू दिसता. खुशी जाली म्हाका पळोवन कितले बरें सिंग करता. ते सिंगर ताचे उपरांत बरें ड्रॉईंग करता म्हण आयकलां. बरें ड्रॉईंग करता. चित्रां सोडोवचे उपरांत बारी डान्स आपुरबायन करता म्हणून बरें वाचता. आज तुका बोर्च प्रथान आसलें की कोणें म्हळें बारी बरें वाचलें चेडवान म्हणून. कितले आपुरबायचे पळय. बरें शिकता खंय तें. बरें शिकता. टिचरांनी म्हळें म्हाका बरें शिकता म्हणून. आनी तशेंच काले म्हणटात घराय ताका माजरां म्हळ्यार बारीक. माजरां पेटे म्हळ्यार बार. म्हाका जिनू म्हळ्यार बारी. जिनूक माजरां आनी पेटे म्हळ्यार बार. म्हणजे ताचें सायकल आहल्यार जालें खंय. माय म्हणाली जिनूक सायकल पेटे आनी माजरां आहल्यार ताचो जीव जालो. आज काले म्हणटात आनी एक एंट्री. आज ताणें सकाळ वट्ट जेजू फस्ट येता. जेजू फस्ट येता असलें भुरगें. कोणाक उपाद्र करना खंय घरा. कोणाक उपाद करना. खाय राग आयल्यार वचून सीदा वचून माजरां वट्ट खेळटा खंय. माजरांची गोमटी धरिना. माजरांक बरें खेळटा आनी अशें कोणाय कितें फाटीं उलोवचें ना खंय. बरें भुरग्यांक खंय तें ऑलरेडी. राग येता म्हणलें हांवें ल्हान आसतनाच. हांडयेर खाण घेताना सांगलें ताका तुज्या कुमगार आपयचें म्हणून. ताणें उडास जोरला आनी आज पावला. बारी संतोश जाता. आज जिनूक कितें सांगचें गे म्हणून. ते रानये बरीत दिसता. आज ताचें स्मायल पळय. ताचें दांत पळय. ताचे दोळे पळय. आनी बारी खुशी येता पळयतना. कशें ल्हान आसतना सोबीत आहलें तशेंच आसा. आनी तें मुग्धपण ताच्या काळजांत ताच्या तोंडार दिसता. रियली आय एम फिलींग हॅपी. जिनू तुका आज हांवें थोड्यो सांगते गरजेच्यो सांगूंकात. समायकचे. मागीर हांव आनेबटीक मेळटाना तुजे कडेन विचारता. म्हाका हांवें तुका काल सांगलें आज म्हणून तुवें म्हाका सांगचें. ओके गे. देखून यू टू लिसन टू मी. पयलें जेजून ताच्या शिसांक घेयात ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पोवची. पियेयात हें म्हजें रगत तुमचे बसो समर्पोवचें म्हूण सांगलें न्ही. दोतोरन शिकलाय न्ही. जेजून ताचें कूड आनी रगत दिवचें म्हळ्यार पुता ताकाच दिवचें. ताचें मनशापण देवपण म्हळ्यार कंप्लिटली ही इज गिवींग हिमसेल्फ टू अस. आनी आज कंप्लिटली ताणें तुकाच दिला. आज एका तो इंडिविज्युअल सांगचें जाल्यार जिनू घे म्हजें मांस. जिनू घे म्हजें रगत. हांव तुका समर्पितां जेजून सांगलां. देखून तुका कुमगार मेळ्ळा म्हळ्यार जेजूस मेळ्ळा. आतां तुवें इन रिटर्न ताका सांगचें. तेन्ना सांगचें जेजू हाळे जिनू हांगा आसा. हांव म्हाकाच तुका समर्पितां. You gave yourself to me. You gave yourself to me. I give myself to you. Okay? I give myself to you. तुवें तुकाच म्हाका दिलाय. हांव म्हाकाच तुका दिता. देखून तूं जेजूचें भुरगें. आसतना मम्मी डॅडीचें येदोळ कोणाचें भुरगें म्हळ्यार मम्मी आनी डॅडीचें म्हणटलें. समो समा न्हय. व्हडली मांयचें म्हणटलें हिंगी आसता. मम्मी डॅडीचें भुरगें आसतना मम्मी डॅडी प्लस ताचे किसड करून जेजूचें भुरगें तूं उडास जोरी जाय. जेजूचें भुरगें म्हणटा आसतना तुवें
सायकल आपल्या त्या सायकल काणून मी साकानी येवंक ट्राय करचे रजे येता न्ही बरा जायते माजरां म्हणटा खेळटाय बळे खेळटा खेळटाना ना मान बरी म्हणून सुरू करीचे आमचे बापा म्हणाचे हांव काले सांगता म्हळ्यार जेजूक मोग करचें जेजू कडेन सडन सड लागीं जावचें तलें मागणें मीस आराधान अवकाश आसतना तुका इस्काल येताय कार्मेल हांव वय ते 3rd स्टँडर्डान शिकता कार्मेल थंय इगर्ज आसा मू चापल आसा मू थंय बेट करची आमी ल्हान आसतना करतले हांव सदांय कितले इस्कालाक वेळ जाल्यार इगर्जे जावन नमस्कार करना मागीर इस्काल येचाले तूं करताय मू येता इगर्जेक वेरी गुड येदोळ थोडे पेटी येताले जावं पुरो सदां येतले जावं पुरो आनी सदांय एक बेट करीचे ओके जेजूच्यान सांगाचे जेजू आल्या जिनू आयला Jesus, see, Jinu has come. Every day you have to do that. Every day. And I'll tell you, Jesus will bless you. तुझे नावी जेतान तो सुरू जाता कितलें बरें पळय आमकां बरा तें बाग ना म्हजे आर तान बरा सुरू जाता मणिका बायची एम तान सुरू जाता तुजें नांव जेतान जेजूचे अल्फाबेटी जेजस न्ही गे जिनू जीजस कितलें बरें पळय तुमच्या दोगांचें नांव एकाच अल्फाबेटान सुरू जाता म्हणटना तुका जेजू कडेन चड हरियेपटी जिनू म्हणटा आसतना जिजस म्हणलें बरी जेतावन सुरू जाता आयकजे आनी तुका जेजू कडेन संबंद दवरूंक चड कुमकेचें जातलें आज तुवें बरें करन कांतार म्हळें राव तूं सोम्या म्हजे कडेन राव तूं सोम्या न्ही वर्ड्स वेर म्हजे सवय राव तूं म्हणून तुका संदेश ओत्तास पयलें जेजूचे शीस आसलें पळय तेय जेजू कडेन गेले तूं खंय रावताय म्हण विचारलें जिजस वेर डू यू स्टे जेजून म्हळें कम एंड सी जेजून म्हळें ये आनी तुमी पळया ते जेजूट गेले परमनंट जेजूट रावले आतां जेजूट तात सरगार पयले शीस पयले विचारले सवाल केले तूं खंय रावताय आमी तुजे वाट रावयेत गी म्हणून लास्ट जेजू जिवन जावन 2 शीस फाटीं येतले तूं आयकलां म्हणना तूं ल्हान आतां एम्मावसाचे शीस म्हणून एम्मावसाचे शीस जेजू आनी जालें न्ही जेजूच्या कांय ना जेजू बारी फेमस म्हण चिंतले आतां कांय ना म्हण फाटीं येतले तांच्या गांवाक फाटीं येताना जेजू तांकां वाटेर मेळटा आनी तांचे कडेन उलयता जेजू तांकां सगळो पवित्र पुस्तक एक्सप्लेन करता निमाणे ते येता आसतना जेजू इल्ले मुखार गेल्ले बरी करता आनी ते दाडा एम्मावसाच्या वाटेर आयला शिसांनी म्हणलें आमचे वट रावताय गी तूं आज कित्याक म्हळ्यार तूं आमचे वट आसल्यार आमचे काळजां पेटलेले बरी जातात कालिंगिल्लो संतोश जाता भितर सेम फस्ट शिसांनी विचारलें आनी लास्ट विचारलें तेंत आमचे वट रावताय गी तूं म्हणून आज तुवें तेंत म्हणाचें जेजू म्हजे वट रावताय गी तूं जेजू हांव तुजे वट रावतां जेजू तूं खंय रावताय जेजू राव म्हजे सवय अपुर्ब्याचें गीत आसा आमचे मदें जेजू जेजू तूं खंय वेताय दितूं येतूं तूं जीसस आय और येतूं दितूं तूं जीसस आय आयकलें तुवें आयकोन आनी सिंग करता तुजे पासत जेजू जेजू तूं खंय वेताय येतूं दितूं तूं जीसस आय आसतना जेजू आसतना जिनूनी तेंत म्हणाचें केदाळे जेजू जेजू तूं खंय वेताय येतूं दितूं म्हाका तुजी ससाय आसतना होमवर्क तेंत तुका ओके आनी तुका मॉडेल कोण गी म्हळ्यार राखेर करच्या पयलें कार्लो आकुतीस म्हणे सांत आज एक्चुअली कार्लो आकुतीसा सांत म्हण पासारचो दीस पूण पापसाहेब सरला देखून ताचे मरणाची रीत आसली देखून इल्लें पोस्टपोन केलां नाजाल्यार ल्हान तो 15 वर्सांचेर सरलो 91 to 2005 पर्यंत 6 पर्यंत जियेलो पूण ताणें इतलो जेजूचो मोग केलो की तो म्हणटा ल्हान भुरगो तुजे बरी आलो तो म्हणटा एवकरिस्ट जेजू एवकरिस्तांतलो जेजू सर्गाक हायवे म्हणून सर्गाक हायवे आसले ल्हान रोड न्ही कश्टांचो हायवे आसले बरे सर्गा देखून ताचो आज तुका होमवर्क तुवें मम्मीचे नाल्यार डॅडीचे मोबायल कान घेवचे नाल्यार मोबायल कान घेनाय न्ही तो मोबायल पळयनाय न्ही बरें बरें ओके आज मोबायल कान घेवचे आनी तांतू युट्यूबार कार्लो आकुतीस CARL ACUTIS उडा जोरा कार्लो आकुतीस और ब्लेसड कार्लो आकुतीस घालीजे ताचे विशयान तुका एक युट्यूबारांनी मेळटा ताचे विशयान आयकचें तुवें सो पयलें कालें सिंग करूंक होमवर्क कालें जेजू जेजू तूं खंय वेताय राव तूं जिनू सोवे ओके आनी तुका होमवर्क कार्लो आकुतीस ह्या सांता विशयान ल्हान सांतो येदो तुजे बरी ल्हान आहलो ताचे विशयान तुवें वाचयचें आयकचें युट्यूबार जायत गी तितलें केलें जाल्यार जिणूय
जेजू बरीच शांतीपणान कारलो कोतेसा बरें वाडटलें आनी ताची मम्मी डॅडी कांय कंप्लेंट करची नात येदोळी करनात आनीक करची नात माजरांकी लायक पेट्यांकी लायक जिनू म्हळ्यार मम्मीक लायक डॅडीक लायक व्हडली मांयक लायक पाद्रापांक लायक वाड्यागारांक लायक जिनू म्हळ्यार सगळ्यांनी ओ वाव जिनूंगी बेस्ट गर्ल म्हणाच काय म्हणाचें बेस्ट गर्ल सुपर्ब गर्ल म्हणाचें सुपर्ब तितलें बरें भुरगें च्या खंयी पळोवंक मेळचें ना तितलें बरें भुरगें म्हणाचें दॅट इज द टार्गेट आय गिव यू टुडे ओके सर आपांतलें देव तुका राखून सांबाळून दी तो तुज्या वयल्यान आसून तुका आशिर्वाद दिवच्याक तुज्या मुखल्यान आसून तुजी वाट व्हरच्याक तुज्या देगेन आसून तुका सांगात दिवच्याक तुज्या भितर आसून तुका खुरपा दिवच्याक तुज्या फाटल्यान आसून तुका सर वायट विघ्नांतले राखून सांबाळच्याक सराप्यांतले विघ्नांतले अवचित मरणांतले अवघडांतले विकाळ सक्त्यांतले वायट करतनाच्या घातांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्मानाच्या हातांतले तो सुमी तुका राखून सांबाळून दी तुज्या कुटुंबा देवादीन जाल्यार सर मालगड्यांची सांता भक्तांची बेसांव तुजेर आसून दी मुरये मायेची वाट वा मुरये मायेचें स्पेशल ब्लेसिंग तुजेर आसून दी आनी तुका सर वाटेनी तुज्या शिकपान आनी तुज्या फुडारान बरें जावं दी म्हणून आशेता आनी हो ल्हानसो कुरीस तुका दिता हो कुरीस तुका कुडाक तुका टेबलाक शिकचें बरें टेबला आपल्या थंय दवरचें तुवें हो कुरीस दवरून केदाळे सकाळी उठून काणगेचें सांजेर न्हिदच्या पयलें म्हाका काणगेचें विदावट फेल आनी हो कुरीस सांबाळजे तुज्या क्रिस्माक तुका मेळटा परतुनी कुरीस दाखयचे तुवें म्हाका मागीर तूं सिस्टर जाता की काजार जाता गुत्तू ना देवान दवरलें त्या दाळाय तुवें कुरीस दवरिचें मुखार म्हाका त्या दाळाय कुरीस जायते तुजे त्या फंक्शनाक येताना हो कुरीस फादर तुमी दिल्लो कुरीस म्हणाचें टील देन यू हॅव टू प्रे टू दीस जिजस ओके गॉड ब्लेस यू वी लव यू भोव अपुर्बाच्या उतरांनी आमच्या जिनाक बरें मागलेल्या फादर रुपेश मार्ताक घट्ट ताळयांचो वाज आमी दिवया ह्या कार्याक हांगासर येवन जिनाक तांणी बरें मागलां बेसांव दिलां फादर तुमकां ह्या कुटुंबाच्या नांवान देव बरें करूं बरें तुमच्या हातांत वायनाचो ग्लास आसा तर एक घडी भर आमी तो वयर उबारया पाद्र्यापान मस्त सांगलें जिनाक आनी तें सगळें जिनाच्या जिणेंत जारी जावं दी वायन जावन आसा संकेत समृद्धेचो आनी आमच्या जिनाच्या जिणेंत जायती समृद्धी जावं दी सर बरें जावं दी म्हणून हजाराच्या सुमेस्त तांच्या नांवान जिनाक आज बरें मागया आनी सुमेस्त आमी म्हणया चियर्स येस टेस्ट बरें हांगासर कितलीं भुरगीं आसात एक बरें सकड मुखार येयात गे एक फोटो काडया आमच्या जीन आसा आतां हाच्या संभ्रमाचो सोबीत एक फोटो काडूंक आसा आय रिक्वेस्ट ऑल द चिल्ड्रन्स ऑल द किड्स प्लीज कम फॉरवर्ड क्विकली कम फॉरवर्ड बेगी मुखार येयात ಎಲ್ಲ ಮಕ್ಕಳು ಮುಂದೆ ಬನ್ನಿ सुबीत स्माइल दिया हांगा वळया सकड भुरगीं सुबीत न्हेसून आयल्यान सुबीत दिसता स्माइल भुरग्यांनी पाटी अशें सांगा सर आमच्या जिनाक उल्हास पटोवन एक गीत तयार केला उल्हासूंचें गीत तांणी दयाकड मुखार येवच्याक विनंती करता Waltolo bugna so kat porung pawana Pule poti as tuja jivana Jesus sen kungara Jesus sen kungara Santos tuzo as porno kutra pauchina Waltolo bugna so kat porung pawana तुझ्या जीवना जेसुक से कुंगारा जेसुक से कुंगारा
तुझी मोकली जिनी नंदन जिनी अंगना गुना देन्या फुलोर पर मोल दे चरे कुशान जिनी अंगना गुना देन्या फुलोर पर मोल दे चरे कुशान Alsan tuja zaila Jesu bautuso Visana ka ke diskurung muktaso Atrik tuso sada Jesu seso Uno ke din sauno so Uno ke din sauno so Kalsan tuja zaila Jesu bautuso Visana ka ke diskurung muktaso Atrik tuso sada Jesus seso Uno ke din sauno so Uno ke din sauno so Ulas ulas abhinandan Zaan tuji mukli jini nandan Jini angna guna denya Fulor por molde charai kushan Jini angna guna denya Fulor por molde charai kushan अपूर्बायांचे गायन सदर केल्ल्या नोयल्ला आणि समांता जिनाजी कझिन्सा तांकां एक बडी परत एक बडी घट्ट ताळयो वाज आमी दिवया. तशेंच आयच्या समारंभाक आमच्या मदें हजर आसात सिस्टर जोसेफ मेरी. तुमकां ह्या वेदिका फुडें आपयता जिनाक बेसांव दिवच्याक पिवान असो आनी तशेंच उपरांत जेवण आसतलें त्या पयलें हांगासर सिस्टर जोसेफ मेरी ह्या जेवणाचेर आशिर्वादां मागतली. समेस्त आमी एक घडी उबे रावया. आमी संवक वेच्या जेवणाचेर आतां सिस्टर जोसेफ मेरी देवाचे आशिर्वादां मागता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगळा सर्गींच्या बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारीन धाडन ताच्या कुर्सा मरणाच्या आनी जिवंतपणाच्या ह्या दिसांनी तसो सांगात आमी अनुभव करण आनी आज ताची दैवी काकुळतो कितें म्हण समजून घेवचें हे आयचो दीस प्रत्येक जावन जीन ताच्या पयल्या कुमगाराच्या दिसा ताणें जेजूक पयले पोटी ताच्या काळजांत घेतिल्ल्या ह्या संदर्भार आम्हा समेस्तांक संतोश करच्याक ताच्या पाप्पा मम्मीन आनी कुटुंबदारांनी आसा केल्या ह्या जेवणाचेर बेसांव घालच्याक आमी हांगासर आसा. मोगळा बापा घाल तुजें दैवीक बेसांव ह्या सर्वांचेर प्रत्येक जावन जिनाचेर आनी ताच्या डॅडी मम्मी आनी सर्वांचेर आनी ह्या संतोशांत भागी जाल्ल्या आम्हा सर्वांचेर तूं बेसांव घालतना आज ताच्या संतोशांत आमी भागीदार जातना आमकां म्हण तयार केल्या ह्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण जेवल्या वरवीं आमच्या पोटाची भूक थांबतना त्या वरवीं आमच्या कुडीक घटाय मेळटना आमी सर रितीन तुजो मोग पसारूंक आनी तुजी शुभवार्ता प्रसार करूंक आमकां घटायेन बरो आनी कोणाक हें जेवण फावो जावं नागी तांकां तूं तुज्या देण्यांनी बरो. हें मागता हांव तुज्या पुता क्रिस्ता मरिफात आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यां बक्षितांव
तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्राचे नवी आमेन. थँक यू सिस्टर जोसेफ मेरी. आनी म्हाका न्हू आयच्या समारंभाचे विवन स्टार्टर्स आनी स्नॅक्स तयार आसा. हे घेवन तुमचे मदो येतात RC कॅटरर्स मागलो. ओवर टू RC कॅटरर्स. बरें म्हाका न्हू जिवनाक उल्हास पटोवन आनी एक गीत गावच्याक हांगासर नियोन हजर आसा. पसूरीनो जर बने हाँ तेरी पीछावा मैं पूरीनो आना सियों ले आया दिल बांग बांग मेरा टकराया कागा बोल के डस जावे पावा क्यों बेचूरीनो रावा छुबावा चूनू नु कम कोई मैनू ना रोके मेरे डोल चुदैया दी तेनू खबर के होवे आ जावे जलते पूरा भी ना होवे आ बढ़िया भलैया दी दिल बात के होवे आ जावे दिल तेरा पूरा भी ना होवे. भूल गई मजबूरी नो दुनिया दी दस्तूरी नो साथ तेरा है बतेरा बोर कर जरूरी नो आन सीनो नहीं आया रास्ता ना दिखलाया दिल हमारा दे सहारा काविशा दूरी नो मारी में जवा में देनो तेरे सारी ताओ में मेरे डोल चुदैया दी तेनू खबर के होवे आ जावे दिल तेरा पूरा भी ना होवे आ बढ़िया बनैया दी दिल बात के होवे आ जावे दिल तेरा पूरा भी ना होवे. मेरे डोल चुदैया दी सरदारी ना होवे मेरे डोल चुदैया दी मेरे डोल चुदैया दी सरदारी ना होवे दिलदारा दी सब यारा दी आजारी ना होवे दिलदारा दी सब यारा दी होवे वही है तेरी कमी बना दे सजा दे बना दे हमें बना दे सजा दे बना दे हमें. अगलावा मजबूरी नो आन जानती पसूरी नो जहर बने हाँ तेरी पीछावा मैं पूरी नो रवा चुबावा चूनू नु कम कोई मैनू ना रोके मेरे डोल चुदैया दी तेनू खबर के होवे आ जावे दिल तेरा पूरा भी ना होवे आ बढ़िया भलैया दी दिल बात के होवे आ जावे दिल तेरा पूरा भी ना होवे पूरा भी ना होवे. ह्या पुरबायलांक हसर पोत गायला नियोनाक देव बरें करूं म्हणटा. बरें बसले कडेनच एक स्पॉट गेम चलोवन व्हरता. हू हॅज द लॉंगेस्ट रोजरी लांब कांत कोणा कडेन आसा तांकां गिना मासा जाय तेगे कलेक्ट करून हाडूंक ना तुमी घाल्ल्यान जाय जे लांब कांत. ओके खंयचे कलर यूज जाता अच्छा की लांब आसन मस्त आसन. इल्ले वयर जरा
एक मिनिट राव राव. शे हांगासर लांब कोंत आसा की व्हडले कोंत कोणा कडेन आसा तांकां प्रायज मेळटा जायत की असल्यार मुखार येवी येता सिस्टर कडेन आसा गे आसा गे खंय आसा लेस्ली खंयचो गांव कद्री टावन लेस्ली हांगासर आसात लेस्ली घट्ट ताळी आसा वाज आमी दिवया उपरांत तांकां इनाम फावो इनाम दितले हांव येस सिस्टर तुम्ही जज करता होय ओके आणि कोण आसा आसा कितें भुरगें तूं आयलें ओके लांब दीस कोण आसा तांकां प्रायज ओके प्रीतम आनी रानवी प्रीतम आनी काय आसा सिस्टर बस आउंदे हो कौन सिस्टर सिस्टर सिटी आई है राइट कलर बड़ा से प्रीतम चूर लांब आसा गे 2 सेंटीमीटर हे बघ कोणाचे ओके प्रीमच बेनीचे तो हांगासर प्रीतम ह्या गेमचो विनर तशेंच तुगे विनर आसा ताणे आसा वाज आमी कितें सगळें हांव थारायलें की देव बरें करूं म्हणटा डान्स करून आसा बना के सो जाऊं हाँ, कहते आए हम तो फरवरी से निकलो कभी डार्लिंग चंदेरी से तनिक आओ कभी हवेली पे No, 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 no. Look where we reach again. End up in a party in the streets again. Even though I never wanna cheat, it's 1,000 man and 1,000 girl I wanna jam on. Look where we reach, you know. Hey, why we bringing sun up to the beach, you know. Just let the relationship breathe. I is not your man, you is not my girl. Until we reach home. So you could jam up all you want and never wanna put you like it. And if you feel to wine on everybody inside it. Like yourself, like yourself, like
जश्नबाजी की शाम है, जश्नबाजी की शाम है। क्रिकेट ताल पे ठुमके लगाए तालिमा, टुकुर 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 देख टक टुकुर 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 देख टक। तेरी शैतानियों से महफिल रंगीन हुई, तू दीवाना हुआ मैं भी शौकीन हुई। दुनिया जलती है तो चले, दुनिया जलती है तो चले, रात भर जालिमा के संग नचे तालमा। टुकुर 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 देख टक टुकुर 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 Daryl Muscarius. अंजा सारखे चिडून ते नाव ताचे बेला, दिसता रूपन सुंदर बाबा संकरजी येता। सोलताना ते माडी कशे हलतानी दलता, आजकाल आमचो गुपीत बाबा मोग चलवता। यो रे तू यो रे मोगा बरोबर तू गोपाल म्हज्या अशें म्हणून सदांच पळयता। बगले मुझे देखून बसून घुंगरे मुझे केसरे पुसून मुझे कर्ना बाकऱ्यो लाटयता। यो रे तू यो रे मोगा बरोबर तू गोपाल म्हज्या अशें म्हणून सदांच पळयता। बगले मुझे देखून बसून घुंगरे मुझे केसरे पुसून मुझे कर्ना बाकऱ्यो लाटयता। ये भी न जाने वो भी न जाने, नैनों के रंग नैना जाने। मिला जो संग तेरा उड़ा पतंग मेरा, हवा में होके मलंग। जग की कोई रीत न जाने, मैं तो बस तेरी हुई दीवानी। मिला जो संग तेरा उड़ा पतंग मेरा, हवा में होके मलंग। मैं छुड़ाई घर बार मेरा ओ मखना वे मखना, तू ही है संसार मेरा ओ मखना वे मखना। ये पागल सा है प्यार मेरा ओ मखना वे मखना। मैं छुड़ाई घर बार मेरा ओ मखना, छुड़ाई घर बार मेरा ओ मखना वे मखना। तू ही है संसार मेरा ओ मखना वे मखना। ये पागल सा है प्यार मेरा ओ मखना वे मखना। मैं छुड़ाई घर बार मेरा ओ मखना। I got the power, me I know the border. I know be footballer, but I sabi do the Ronaldos. I got the power, me I know the border. I know be footballer, but I sabi do the Ronaldos. Take it, Alaji. Take it, Alaji. Oh yeah, show, no wahala. You dey making me go mad, baby go harder. You dey making me wanna craze. Oh today, oh yeah, sorry, wa ba kekere. Kere wa bo ati today. Oh yeah, buro ko tu mi pisara bara oh yeah. Oh yeah, shaking me. Oh yeah, shaking me. Oh yeah, shaking me. Oh yeah, shaking no. माझे वांगडा चल नको, माझे वांगडा चल नको, माझे वांगडा चल नको, मेरे साथ चल नको। मी मुंबई से खाली तुझे लेने को आयलो, मी मुंबई से खाली तुझे लेने को आयलो। 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치고
भोव सुबीत रितीन हांगासर डान्स केला जिनाच्या सकट कझिन्सांक ताळयांचो आवाज घट्ट ताळयांचो आवाज आमी दिवया सुबीत आनी डान्स सादर केल्ले आसा बरें आखरे सो एक लास्ट स्पॉट गेम्स करचे म्हणून तांची रिक्वेस्ट आसा कोणा कडेन बॉल पेन आसा यार हत्र बॉल पेन ಇದೆ ಬರೆಯುವಂಥ ಪೆನ್ ಬಾಲ್ ಪೆನ್ ಬೇಗೆ या बॉल पेन ಅಂತ भितर एक कितें आसता इंक आसता न्ही बॉल पेनाच्या भितर कितले इंक आसा पळया कोणाच्या बॉल पेनान मुस्त इंक उणे आसा तांकां ಪ್ರೈಸ್ ಯಾರ ಬಾಲ್ ಪೆನ್ನಲ್ಲಿ ಇಂಕ್ ತುಂಬ ಕಡಿಮೆ ಇದೆ ಅವರಿಗೆ ಪ್ರೈಸ್ ಹೋಗ್ತದೆ ಎಸ್ हांगा सर एक आसा पेन ओके फुल आसा गे ओपन करून गे अच्छा की उणे काण घ्या ऑलमोस्ट हाफ खाली जाला ओके अच्छा की उणे मस्त इंक खाली जाला मस्त बरो येतात म्हणून अर्थ ओके कंपेर केल्यार रिस चड आसा इंक कशें पळोवचें आसा गे बबिता रायट यस बबिता हांच्या पेनांचे इंक मस्त उणे आसा तांकां हे प्रायज फावो जाता यस बबीत आसा गे यस बबिता तुमी मुखार येवचे एक मोगाचें इनाम ह्या कुटुंबादारांतून आपणावचें दायकल मुखार येयात तशेंच प्रितम आनी सेजल न्ही गे तांणी मुखार येवचें अशें येतात आनी आतां जोश हांचे तावन उपकार ठेवण्याची उतरां देव बरो दीस तुमकां समेस्तांक पयल्या सुवातेर हांव हरगां दितां धन्या देवाक आयचो हो बागी दीस फावो केल्ल्या खातीर हांव उपकार बावरतां जिनांक दोतोन शिकोवन पयल्या कुमगाराक तयार केल्ल्या सिस्टरांचो शिक्षकांचो आनी पयलो कुमगार दिल्ल्या विगार बापांचो आनी बरें मागलेल्या बाप रुपेश मार्तांचो तशेंच देव बरें करूं म्हणटा मागण्या विधी चलोवन व्हेल्ल्या वाड्याच्या गुरकारांचो आनी आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांचो हांगासर आयचें कार्य बरें रितीन चलोवन व्हेल्ल्या MC रविराज फोटोग्राफी केल्ल्या नागराज रुचीक जेवण केल्ल्या RC कॅटरर्स मँगलोर भोव सोबीत वेदी सोबयल्या गोल्डन आर्ट डेकोरेटर्स सावंड सिस्टम ओदक आशिल्ल्या स्वागत इलेक्ट्रिकल हांकां सर्वांक एकाच उतरान देव बरें करूं आयच्या कार्याक डॅन्स सिंगींग केल्ल्या जिनाच्या सर काजिनांक देव बरें करूं आमच्या आपोवण्यांक पाळो दिवन जिनांक बरें मागलेल्या सगळ्यांक देव बरें करूं ನಮ್ಮ ಕರೆಗೆ ಹೋಗೊಟ್ಟು ಬಂದು ನಮ್ಮ ಮಗಳು ಜೀನ್ಗೆ ಆಶೀರ್ವದಿಸಿದ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು अपूर्बाच्या उतरांनी हांगासर सुमेश तांकां उपकार बोडलेल्या जिनाची मम्मी आसा जोशमा तांकां हांव सुमेश ताच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा कार्याचो मुखलो वांटो आसा जेवणाचो म्हज्या दाव्या कुशीक थंयसर RC कॅटरर्स ಮ್ಯಾಂಗ್ಳೂರनी जेवणाची वेवस्था केल्या जीन ಇವರಿಗೆ ಶುಭಾಶಯವನ್ನು ಕೋರಬಹುದು ಸದಸ್ಯ ಕಾರ್ಯ Close
एकवटात सास मोजो जेजू संगे सांती जाता जणवाई माझे आशा सोबोंकीची बोऱ्याशे गुणांनी म्हज्या मलगड्यांच्या बेसावांनी एकवटात सास मोजो जेजू संगे सांती जाता जणवाई माझे आशा सोबोंकीची बोऱ्याशे गुणांनी म्हज्या मलगड्यांच्या बेसावांनी आहा हा उल्हास हा संतोष येण्यान जेजूचो नेण्टी ती तायाराय मोजो मानवोंचो कुटमान सैऱ्यान नेऱ्यांचो येवकारी नामाचो सिरकीं कोरस गासला आज बडव्यांचो आहा हा उल्हास हा संतोष येण्यान जेजूचो नेण्टी ती तायाराय मोजो मानवोंचो कुटमान सैऱ्यान नेऱ्यांचो येवकारी नामाचो सिरकीं कोरस गासला आज बडव्यांचो विसरूनची ना हांदीस वो संभ्रमाचो वाजवोंचो ना त्रेता जातो उपकार बावडूंक कसो म्हज्या मम्मी आनी डॅडीचो ताणें सबयल्या क्या सो बाणाचो विसरूनची ना हांदीस वो संभ्रमाचो वाजवोंचो ना त्रेता जातलो उपकार बावडूंक कसो म्हज्या मम्मी आनी डॅडीचो ताणें सबयल्या क्या सो बाणाचो आहा हा उल्हास हा संतोष येण्यान जेजूचो नेण्टी ती ताया
आशा आयसो हो दीस पयल्या कुंगारासो भुरग्या तुका व्हड संतोष आसो दीस आयसो जेसू संगे एकवटोसो आमकां सर्वांक व्हड संभ्रम आसो सर्गिया जाणी तोरण बांदला कांतोन तुजें नांव कुपांत जेसून तुका आराधला मोगान ताच्या गुपांत सर्गिया जाणी तोरण बांदला कांतोन तुजें नांव कुपांत जेसून तुका आराधला मोगान ताच्या गुपांत पाय माय आज तुका तांच्या वेंगेन धरी भाव भयणी संतोषान गळे तुका जरी नासूंक लागते सगळे सैरी धैरी बेसांव दितेली सर्गितां मोरी पाय माय आज तुका तांच्या वेंगेन धरी भाव भयणी संतोषान गळे तुका जरी नासूंक लागते
चुवाळ्यार सगळ्यांनी अशी कशी तुझींच रूपकारा यो मोगा राखता तुका ह्या सांजेच्या सोबीत चुवाळ्यार काळजांत अशी कशी वाजता मुगो गिटारा यो मोगा स्वप्नता तुका यो यो मोगा राखता हांव तुका खंयसर आसायांच्या सोदता हांव तुका ओ यो मोगा राखता तुका ह्या सांजेच्या सोबीत चुवाळ्यार काळजांत अशी कशी वाजता मुगो गिटारा सांजे मुळबा तामसाणेंत तुझ्या गालांक देखता पावसाच्या काळ्या कुपांत हात तुझ्या केसांत खेळतात धरतेच्या हर सोभायेंत दोळे तुकाच सोदतात गिरांताराव गोपांत तुझ्या जीव वेंगून राखता ओ योगा राखता तुका ह्या सांजेच्या सोबीत चुवाळ्यार काळजांत अशी कशी वाजता मुगो गिटारा असल्यार सता सांगली सर स्वप्ना तान सोबण हातू मिसलोन तीच जिणी रंगयतीत कोणा मुजेंच को तूं खंयसर तरी लिपोन आसाय हांव जाणा ओ आजुनी अधुरेंच जिणें स्वप्ना संगी अशी केन्ना यो मोगा राखता तुका ह्या सांजेच्या लिल्ली जाताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसता पळून लिल्ली जाताना लिल्ली
Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache. Everybody, Maria Pitache. Oh. समझ में कुछ न आए, बोलो न क्या किया जाए, आंखों से महंगाई, खुश में